हाय माय यूट्यूब फॅमिली, गुड मॉर्निंग. कशें आहाय तुमी सगलीं? आनी सोजमोता तुमी बीन सगलीं बरी आहाय म्हूण. आनी इंचो मेळटाय तुमकां आयज जायते दिसांनी कांय व्लॉगींग बीन करूना, सो आयज स्टार्ट करुया म्हूण सांगिल्लें. आनी इंचो आतां आमी स्कुला वचपा भायर सोतालीं आनी हांचो सेमू बीन रेडी जायन हांव तुमकां दाखयता. ओके सेमू? हाय, गुड मॉर्निंग. वॉट इज दॅट ते? फॉर माय एक्टिविटी. आनी सेमू आयज हा न्हू एक्टिविटी हा, राव दाखयता हांव. आनी सेमू आयज एक्टिविटी हा. तेणें आयज एक कंट्रीचें उलोवपाचें आनी तें उलयतलें आयज वियतनाम न्हू रे? हय, तेका मातशें थंडी जाल्या. हुंकली मात तेका वच. आनी इचोय हांवें केलां सेमू आयज हेजेर उलयतलें वियतनाम. ओके, तेणें सांगपाचें हें सगलें. शो एंड टेल एक्टिविटी. Good morning, teacher and my dear friends. Today I am going to talk about one of my favorite country called Vietnam. Vietnam is a air-shaped, beautiful country in Southeast Asia. The capital of Vietnam is Hanoi. The language of this country is Vietnamese. The Vietnamese flag has the golden star on a red background. The currency of this country is dong. Buddhism is the religion of this country. The famous Golden Bridge is located in this country. The streets are decorated with lanterns. The people in Vietnam love eating rice and noodle soup called pho. This is one of my favorite holiday destinations. Thank you. And show us what you prepared, no? What is there on it? Show us. What is there? Point. Where is the flag? Okay. And what else is there? Currency. Show us the currency, see. Where's the currency? Show. Okay. And food. Okay. This is the food of Vietnam. And what are the other pictures that you have put here? Golden Bridge. That's the Golden Bridge. Wow. And Dragon Show. oh, and Lanterns. lanterns. And what is this? Church. That's a church. Nice. Everybody clap for Samara, see? आनी न्हू आयज मागीर इवनींग आयज म्हाका सेमू घेवन वचपा जाय मारगांव. आनी मारगांव कित्याक वयताय तें तुमकां हांव दाखयतलें. व्हिडियो मुखार हांव घातलें. आयज सानी बीन भायर सोतो काल भायर सरलो चोत म्हाका तो काल गेल्लो. सो तेणें थिंगा थोडेंशें शूट केलें हूंय. मागीर चोय तो हूंय गेला तेणें कितें केलां तें. हाय यूट्यूब फॅमिली, हेंचो हात मेळटा तुमकां. आनी हिंचो आतां आमी पावली मारगांव. तुमकां सांगलो न्हू हांवें इवनींग मारगांव वचपा जाय म्हणून सेमू घेवन. हेंचोय हा सेमू. सेमू Hi. सेमू आयज हा तेगेली म्युजीक क्लास, सो तेका घेवन येयलां. ओके, आतां हांव तेका थिंग ड्रॉप कोता आनी मागीर म्हाका मातशें काम हा मारगांव. हांव मुगे काम कोता. मागीर तेका आडपयतलें. ओके, मागीर दाखयता तुमकां मुखार. आनी हिंचो आतां आमी वयताय. कम सेमू कम. What's up? जालो तेगे टायम आनी एक 5 मिनट्स अशें आहाय. हिंचो सेमू टायर्ड जालें न्हू रे? हां, कम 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 What? कम. Almost finished. हिंचो सेमू धांवता. आनी न्हू हेंचो आतां हें सेमू थिंगा ड्रॉप केलें ते क्लासीक तो. आनी हांव मातशें वयता. तेगे सेमूक मातशें म्हाका एक प्रिंट आवट जायी. आनी न्हू ती प्रिंट आवट काडपा आतां वयता स्टार झेरॉक्सा. आनी चलोन वयता कित्याक स्टार झेरॉक्साक मागीर म्हाका पार्किंग मेळना जाल्यार प्रॉब्लम जातो न्हू. तेका लागून मागीर तुमकां थिंग दाखयता. थंयसर पावलें हांव आतां स्टार झेरॉक्सा. तुमकांय दाखयता. बरें पयस चलोन येवपा बोवाळें.
इंचो आता आम्ही येयली चाव बीण पिली. सेमो टेल वॉट यू एट. टेल वॉट यू एट. शिरा आणि भाजीपुरी. शिरा आणि भाजीपुरी खायली आम्ही. काय शूट करू ना आम्ही थिंगा. ओके आणि आता आमचो सिग्नलाक हाय आणि आता मुखार वयताय ते दाखयताय तुमकां. ओके आणि आता आमी येयले एक्झिबिशना. हिंग मारगांव एक्झिबिशन येयलो HGPDA ग्राउंड हा न्हू थिंगा. आता वयताय थिंगा. ओके दाखयताय तुमकांय बीन. मी यांचं सेमो रावता बोटींग कोथूय ते मातशें वोत थांबून राव म्हूण सांगेन ते काय वोत गेल म्हणटरी वच म्हणला बरें. हॅलो एवरीवन, कशें आहाय तुमी सगलीं? बरें आहाय न्हू? हांवूय बरो आहाय हिंगा. आनी म्हाका बायलेन सांगलां जायचा मुझ खबर घेता हुंय. हांव दिसती पडना व्हिडिओचेर कितें जालें हुंय आहा कित्याक तो व्हिडिओचेर येना. सो हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां हांव परतून पावलो मुगे कामाचेर बोटीचेर पावलो देवा कृपेन आनी हिंगा सगळें बरें आहा. आनी थँक्यू तुम सगळ्यांक. तुमी म्हजी खबर घेयल मू तुमगे मोग बी दाखयल मू तुमी. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. सो हांव पावलो बरो भाशेन बोटीचेर पावलो आनी बोटीचेर येयले तेदोसो आमी सारके बिजी आहले कित्याक मातशें थोडें म्हाका मातशें थोडें न्यू आहलें काम आहलें आमगेलें. सो तें मातशें शिकोवं पडटालें. सो सारकें आमी बिजी आहले. म्हाका म्हणटा तो सारको आनी टायम मेळो ना एक व्हिडिओ करपा ना म्हळ्यार बारीकसो व्हिडिओ करून घेवपाक म्हाका म्हणटा टायम मेळो ना. आनी फाटल्या दिसांनी एक व्हिडिओ घायलोलो आमी. सो तो म्हाका मुगे सारकें वचपाक इतलें गडबडे जालें तो म्हाका व्हिडिओ घालूंक म्हाका टायम मेळोंक ना. हांव गोंया आसता. सो हिंगेल म्हणटरी हांव बिजी उरलो आनी मागीर तो व्हिडिओ लेट पडलो. सो रागा जायना काय व्हिडिओ लेट घायल मू. आनी आज उणे 3 म्हयने जाले हांव जॉयन जाल्या आनी हे 3 म्हयन्या भितर हांवें ना जाल्यार मुगे फ्रेंड्स आमगे टिमी आहाय तेणी आजून देखून बोटीचेर पांय दवरलो ना. प्रॉब्लम कितें जालें हिंगा मातशें कामाचे आमगे थोडे भुरगे आहले काम सोडून गेले आनी मागीर सगलो आख्खो वर्क प्रेशर आमचे पडपाक लागलो. सो तेका लागून आम चडशे सारके बिजी उरताले. मागीर आमकांय खबर आसना आतां तेंगे रिप्लेसमेंट बी कोण येता तो आनी केन्ना देखून तें आमकां खबर आसना. सो आमचे मातशें प्रेशर पडटालो वर्कलोड आसतालो चड. मागीर येयले भुरगे येयले 2 जाण येयले म्हळ्यार तेंकां सगळें A to Z तांकां काम परतून दाखोवपा पडलें. सो आमकां मागीर बिजी उरले. ह्या कोण म्हणटे 3 म्हयने जाले. सो हे 3 म्हयन्या आम भायर म्हणटे आमी गेले नाय. फ्रेश वायर म्हणटे आमी गेले ना आजून देखून. हिंगा आहाय भितर बोटीचेर बसून AC आहा थंय. आनी सगळ्यांगे मूड मातशें स्विंग जातालो. मातशें फ्रस्ट्रेटूय जालो कित्याक वर्क प्रेशर आहलो. सगळे फ्रस्ट्रेटूय जाताले. आज फायनली आमकां चान्स पडलो भायर वचपाक. एक आमकां 3 वरां ब्रेक मेळ्ळा म्हळ्यार तो सारको आमकां व्हडलो कित्याक आमकां कोंतान आमकां आज मातशें भायर वचोंक मेळटा. आतां आमी सगळ्यान प्लॅन केलां आज सगळे या भायर सगळे वयता भायर वयता. आमगे आख्खी टीम भायर वयता
आनी आमगे वॉट्सॅप ग्रुप आहा ग्रुपाचेर घायलोले सगळे मेळून जेवपा या सो कोण येताय ते आमकां सांगा आतां सद्या आम 4 जाण आहाय भायर वचपाचे आनी उलो आहाय तांकां अजून कांय कळना मे बी ते दुसरे कडेन वयता आसतले सो आमी तांकां फोर्स कोनाय आमचे बारा ये आज फायनल सगळ्यांक भायर वचोंक मेळ्ळो सो सगळ्यांक खंय जाय थिंगा वचपाचें म्हळ्यार आम 4 जाण आमी सद्या आमी वयताय जेवणाक वयताय 3 जाण नाल्यार 4 जाण वयताय आमी जेवणाक वयताय मागीर मुखार व्हिडिओ काडूंक मेळटा जाल्यार हांव काडा म्हळ्यार चडसो काडपाक ट्राय करतलो व्हिडिओ मुखार चोयाय व्हिडिओ चोयाय मागीर आनी सांगाय मागीर कमेंट्सां व्हिडिओ केश लागलो तो आनी रागा जायना काय व्हिडिओ येना मू हांव ट्राय करतलो जाता तितू ट्राय करतलो व्हिडिओ घालपाक नाजाल्यार हांव मिसीस जापू सांगतलो व्हिडिओ घाल मू सो मातशें आमकां अंडरस्टँड जाय आनी सदां तुमगे मोग दाखोयाय आनी हो व्हिडिओ मुखायलो आमगे चोयाय बाय बाय. And stop talking so much. Soro pitamboros nastanaczo mojero koणाक सुबेज उलोवंक दिना रोकडेच मारतालो मोजा मार जायना जार कसलोच ना रेशो खंयच्या वेळार कोंबो रडटा म्हणटा कोकरेको छोटी सी ये दुनिया इसमें किसको डरना यही पीना यही जीना यही मरना. Every time I talk to those guys, they're really upset and belittling. And I yelled at one of them, the taller guy. I yelled at him. Hard to find good fried rice in Germany. He hasn't found any yet. Really? He's been there for almost 2 years. I told him he needs to just go out and about. I will cook for him. I'm always cooking as well. Follow me, channel. Content. What are we waiting for? It's time to explore. It's allowed, right? आनी चल चलोन वयता आमी बुड्डिको पावपा येयली आनी हेचो हिंगा तेंगे व्हडलो शो आहा हिंगा जावपा आहा सो तेंचे सगळे सेटअप कोताय ते आतां आनी आमी मातशें रावलीं चोवपा कितें कोन्न सेटअप कोताय सगळें चोवपा रावलीं.
आतां आमी वयताय बोटीचे वयताय जालो आमगे टायम ड्युटी स्टार्ट जावपा टायम जालो आनी आय थिंक मातशें चोयताय आयस्क्रीम हाय म्हणटाय अशी आय थिंक आयस्क्रीम खाताय आनी मागीर वयताय बोटीचे चल आनी तुका आमगे व्हिडिओ लायक जाता जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय हां आनी मागीर मेळया मागीर चोयता केदो टायम मेळटा आमकां मागीर व्हिडिओ काडपा बरी गो हां मोग आसूं